बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. लुकास वांजलावस्वर 1:20-8 नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे सांगता आसा. वैमगचनो आज आमी बडव्यान बरी खबर हाडलेले दाबाजीक फेस्त आचरण करता. दी एनन्शिएशन ऑफ द लॉर्ड. तर मरिये बराबर मेळोन सर्गी दळबरां सुवे मेळोन सांगता मेळलेली आमी आमच्या सुमयाक नमान करया, आराधन करया. गावन गीत A6 पेज 22 नामान तुका देवा बापा. नामान तुका देवा बापा, जिवी दिल्या सतेवता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका हे रसणारा महिमा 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 तुका महिमा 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 महिमा. सुमयाक नमान करया. मरी एक बरी खबर हाडना इल्लो देवाचो मनीस, देवाचो पूत मनीस जावंची ती घडी व्हरती घडी. आसस सुमयाक सक्रामेंतांत आमी देखता पळयता, नमान करता. सुमयाक जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करया, मान करया, नमान करया. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीसाल्या दैवीक सप्ता संसाराक उजवाड आनायिल्ल्या अर्गा तुका सोडवोन दारा. अर्गा धनिया अर्गा सोमिया अर्गा अर्गा धनिया अर्गा सोमिया. एक देवा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक नमान सा. व्हरतो देव तो तरी आमचे खातीर संवसार आयिल्लो मनीस जालो. आमचे मदें जियोंक आमचे सवय आसो वो पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रोवपाक आमचे सवय आसो. सदांच आमचे सवय जियोंसो. नमान करया पवित्र आत्म्या सवय मेळोवंक. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवी दिवच्या बळवोन सता. मनशाक नवे रूप दितेल्या स्तुती तुका कृपे वंदा स्तुती महिमा स्तुती स्तुती धनिया स्तुती महिमा स्तुती महिमा स्तुती धनिया स्तुती धनिया महिमा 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 आमचे सुमया महिमा महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. महिमानी वंदन तुका, नमान तुका सुमया आमचे खातीर या संवसारी मरियेच्या उदरी तुझ्या गर्भात मनीस जाल्ल्या आमचे बरेच मनीस जावन संवसारी अस्कत बाळ जावन
आमकां सोडोवन आमच्या पातकांतले मोरणांतले ती सोडवण्याची कृपा आमकां दी. आमकां जाराच्या सुम्या तुका जावन मान महिमा आराधन मान आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. सांत तोमास विल्लानोवा बुडव्याच्या संदेशाक आज फेस्त आमी आचरण करता आसतना तो म्हणटा मोरयेन गेल्लो बुडव्याच्या संदेशाक कल्तिमान कितलो प्रभावीत. देवान एका उतरान उजवाड सर्ग आनी संसार रचलो, पूण मोरयेच्या एका उतरान देव आमचे बरी मनीस जालो. तशेंच सियेनाची साम बर्नाडीन ती म्हणटा मोरयेन देवाची आवय जावचें तें व्हडतें स्थान एका रचनेक देवान उबारये जाल्लें परमोन्नत स्थान. साम पेद्रू दामियांव मोरयेक लाबिल्ल्या ह्या स्थानांतय सोर रचना स्तब्ध जावं आनी थरथरो देवांकार मोरये थंय जियोंक येता आनी ताचे थंय तिच्या सैमांत एक जाता. देव आमच्या सैमांत एक जावचें व्हडतें घडीत तें व्हडतें फेस्त मोगाळ बाबा आनी भयणी. देखून ह्या वेळी मोरयेक जाल्लो संतोश कितलो गी म्हणून आमी नियाळ्ळ्यार आमच्यान तें आटापूंक जायना. मोरये म्हणटा तिका कितलो संतोष जालो, कितलो आनंद, कितलो उल्हास. आज आमी संतोष पावजे. हो देव आमचे बरी मनीस जालो, मास जालो. मोरयेच्या गर्भान आज मोरये संगी मेळोन आमी संतोष पावया. आज देवाक आमी तत्त सुमयाक मनीस जाल्ल्या त्या शब्दाक आमी आराधन करता आसतना तिचे बराबर मेळोन संतोषान सुमयाक आमी नमान करया, ताका स्तुती करया. गावया आमी गीत B94 पेज 85. म्हजो आत्मो सुमयाची उडवीक गाता. ताळयो पेटोवन संतोषान ताची स्तुती करया. म्हजो आत्मो सुमयाची ओडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यात महत् कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुमयाची ओडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यात महत् कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. वय ताच्या नांवाक ताच्या मनाक आस्कावया आमी. केदी व्हडली दयाळाय ताणें दाखयली ना केवळ मोरये तें मगार आमचें तें. सगळ्या मनशाक तारा नाटशाक तो प्रत्यक्ष जालो मनीस जावन. ताणें आपल्या रचनेक दाखयली दयाळाय, तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सक्तिवंतान विचित कामां केल्यान, भाग्यवंत सत्यवंताचें नांव. म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यात महत् कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. वय ताच्या नांवाक ताच्या मनाक आज आयच्या व्हडत्या दिसा देव मनीस जाल्ली ती घडी आमी नियाळटना. ती भोव व्हडली घडी आमच्या चरित्रेन देवान येवची. ताचें बळवंत बळ ताणें दाखोवचें आपल्या रचनेंतय. आपल्या बळवंत बावल्यान ताणें बळ दाखयलें. हंकार्यान गर्विश्ठांक ताणें दुस्पाट आयलें. पदवेदारांक वैठावन सकला घालें आनी किरकोळ्यांक हुंसू मारलें. म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्या महत् कार्यां जिणयेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. वय निरंतर आमी संतोष पावया.
वरी माय कितल्या संतोषान आनंदान भरली त्या घडये तिचो संतोष आनंदास आमी नियाळून तिची सवय मेळोन सर दुता भक्तां सवय मेळोन सर्गी दळभरा संगता मेळलेली आमी आस ह्या संवसारान ते सुमयाक फाटी येवची आमी ताचे थंय उल्हासची आमी ताका भियोन चलची आमी तो आमचे थंय संतोष पावता आमी ताचे थंय संतोष पावया ताका स्तुती करया निरंतरी भुकेल्ल्या लोकाची ताणे भुकता बैली आनी रित्या हातान धाडले ग्रेस्तान पाटी आपणाक बियेतेल्याक दाखयता तो काकूळ सदां संत ते तावन संत ते म्हजो आत्मो सुमयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्या महात्कार्या जिणयेन मोच्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सुमयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासा ताणे केल्या महात्कार्या जिणयेन मोच्या ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा ताच्या नावाक जावं महिमा निरंतरी ताका स्तुती करया हालेलुया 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 सुमया तुझ्या नावाक आज आमी स्तुती करता मान करता महिमा दिता तुझे ते आमी संतोषता तुवें आमचे खातीर विचित्रां केल्या तुजी वर्ती पदवी तुवें दाखयल्याय आमचे थंय तुजो मोग तुजी दयाळाय काकूळ तूं व्हरती आज मरिये मायेकान तुझ्या गर्भांत उदरांत तूं सुमया मनीस जालोय आमचे खातीर तुमच्या सर्वोने खातीर शे तुवें केलाय तें सगळें नियाळून आज तुका आमी अर्घां दिता स्तुती करता तुजे थंय संतोष पावता हालेलुया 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 Thank you Lord Thank you Jesus Thank you Father Thank you Holy Spirit आज समयात आमी संतोष पावता मरिये समय मेळोन एक वर्ती घडी देवान मनीस जाल्ली जो हांव सुवांजला वचून 14वी वळ म्हणटा आनी देवाचो पूत मनीस जालो आमचे मदें जियेलो शब्द मास जालो आनी आमचे मदें जियेलो हो भावार्थसो श्रेष्ठ मिस्तेर जावन आसा आनी आमोरी करतना आमी म्हणटा हांव तिसरो उलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आमचे मदें जियेलो आनी अशें म्हणटना आमी आमचो मान बगायता तकली बगायता म्हळ्यार आमी देवाचो पूत आमचे खातीर मनीस जालो म्हणून ती वर्ती चारित्र्य आमच्या चरित्रेन ताणें येवची ती एक घडी इन्कारनेशन आमी म्हणटा हांव इंग्लिशांत आमी तो सोडून येसो गूट मिस्तेर नियाळून देवाक महिमा दिता देखून सायरेनेव सांगता सेंट आयरेनियस देवाचो पूत मनशा पूत जालो आमी मनशा पुतांनी दुवांनी देवाचे पूत आनी दुवो आमी जावच्याक द सन ऑफ गॉड बिकेम सन ऑफ मॅन सो दॅट सन्स ऑफ मॅन कॅन बिकम सन्स ऑफ गॉड आनी ह्याच खातीर तो मनीस जालो तो आमचे रचनेंत तो आयलो देखून शब्द मास जाला मनीस जाला म्हळ्यार नीज देव नीज मनीस जावचें देवान आपणाकच सगळ्या रचने खातीर दिवचें आनी हे घडीत ह्या घडींत आज फेस्तान शिखराक पावता आयचें फेस्त दोडतें आपोवणें संपूर्ण करता म्हणटा दोडतें आपोवणें तें दोडतें आपोवणें खंयचें पयल्यान पयलें पवित्रिंद दिसो दुसरो सण जेजू मनशा कुळाक पातकांतले आनी मोरणांतले ससनाक बचाव करचें तें मिसांव तें देवाचें येवजन आज हें घडीत वा फेस्त आटापता आनी दुसऱ्यान देवान आपलें मिसांव जारी करच्याक मरियेक दिल्लें तें दुसरें आपोवणें संपूर्ण करता तिणें कल्ती मान गेली तिणें कबलात दिली तें निसाकी भोव गरजेचें आनी भोव अर्थाभरीत आनी तें देवाक साकार दिल्लें तें घडीत देखून आज तें दोडतें आपोवणें ह्या पेस्तान संपूर्ण जाता तोच देव मगाळ बाबा आनी भनी आज आमचे समय आसा आमचे समय एक जाता आमचे थंय तो मास जाता केदळा आमी ताचेर पातयेतना आमी ताका खाल जातना मरये बरी
आमी ताका आज बावडतान वळखतना, आज आमी ताचे मुखार येवन ताका आराधन करतना, आज ताचे सवय आमी थोडो वेळ करतना, आज आमी ताचे आमच्या दिसपडत जिवितान मेसावान आज ताका आमी पळयतना देखतना बरी आज संपूर्ण आमी खालवा विधेय जाता आसतना देखून आज मरी सवय आमी म्हणा जाय. तिणें म्हळें, आपले सर्वेस्पराची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आमी म्हणोंक जाय हरी एका वेळा घडये तस्सो देव आमचे थंय आज मरये थंय ताणें कितें केलां, तिका एक विशेष काले म्हणटा हांव आपोवणें मेळ्ळें. जेजूक तिच्या गर्भांत जल्मा हाडचें. येदे व्हडल्या देवाक मोनीस जावन तिच्या गर्भांत उदरान आज तुका आनी म्हाका भाग आसा. आज वी कॅन कन्सीव जीजस स्पिरिच्युअली आमी म्हणटा. कशें आमच्या काळजान मनान जिवितान भावार्थान आमी जेजूक जल्मा हाडयेत. आज आमच्या परिस्थितीन जेजू जाय. आज आमकां संवसारान भियें आसा, भियाचें वातावरण, झुजां झगडीं वायलन्स. आज आमी टीव्हीर माध्यमार घालें पळोवन आमी थोडे बडी जायतो वेळ तातूंत करसून आमची तकली पाड करता. एका तरान तें भें आमचें थंय रगता आनी थोडे बडी तें नेगेटीव आमचे थंय येता. पण आमकां देव सांगता तो आसा, सगळें तो सांबाळटा. जर आमी देवाचेर पाती येल्या सोडनी चड आमचो बावट दीस ताचेर घाली आमी जेजूक जल्मा हाडयेत. आमी मागयेत संवसारा खातीर आमी मागा जाय. तोवळ आज आंबोरी आमी 3 पावटी करी जाय, सकाळीं दनपारां सांजेर. ती आंबोरी करतना आमी ती सोडवणेची घडी वा घडीता आमी नियाळटा. आनी तिसरो उलो देव शब्द मनीस जालो म्हणटना आमची तकली बगावन आमी तें पाती येता. देखून हें आमी करचें गरजेचें. ह्या खातीर आमी मागया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंबया. येदें व्हडलें फेस्त मरी कितल्या संतोशान भरल्या आनंदान कशी ती पाती येली, कशी विधेय जाली. आज आमकां एक देख मातनी आमचे खातीर ती मागता. आनी आज तो देव आमचे सवय आसा. आमचे सवय जियोवंक आयिल्लो, तुजे सवय म्हजे सवय सगळ्या रचनेन संवसारा खातीर मागया. झूज सगळें आखेर जावं दी. कुटुंबा खातीर मागया. समेस्ता देवाक वळखों दीत. भुरगीं युवा सना काजारी जोडी ह्या प्राचीत काळार आमी आसा. कुरपेचो काळ कुरपा जोन देवाची काकुळत जोन बरी जावं दी म्हणून आमकां समर्पण करून आमी गावया गीत E14 पेज 115. दैवीक शब्दा देवा म्हज्या बाबा. दैविक शब्दा देवा म्हज्या बापा. दैविक शब्दा देवा म्हज्या बापा. मोनान म्हज्या येवन रास तुजें कर. मोनान म्हज्या येवन रास तुजें कर. राव तूं सदां पाव तूं म्हाका. राखून आसा हांव तुज्या येण्याक. राव तूं सदां पाव तूं म्हाका. राखून आसा हांव तुज्या येण्याक. मागया आमी तो अनंत शब्द देवा स्वताच्या गोपांत आसलो मनीस जालो. तुजे खातीर म्हजे खातीर ह्या संवसाराक सोडवोन तुका आनी म्हाका सोडवोन दिवच्या ताची काकूळ दया दिवची. आसस आमचे थंय आमच्या मनान काळजान आमच्या जिवितान सदां आसूं. आमच्या काळजान तो येव. आमकां जायशी कृपा, जायशें धैर्य बळ, आमकां जायशी भलायकी संपत्ती आशिर्वादां सगळ्यो बसावण्यो ताचे थंय जारी जाल्यात. आस ताचेर विश्वास दवरून आमी मागया आनी ते पाती येवन आमी मागया. ताचेर दीस घालून आमी मागया. ताका आपोवया आमी. दैविक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या. दैविक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या. काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर. काळजान म्हज्या येवन
तुझे कर राहू तू सदा पाव तू माका राखोना हांव तुझ्या येण्याक राव तू सदा पाव तू म्हाका राखोना हांव तुझ्या येण्याक. वय मागे आमी त्रिक देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो आमचे सवे सदांच आसा जी येता आज पवित्र आत्म्या म्हाका एक विशेष तरान विशेष कृपेन विशेष देण्या वावडता हास्य पवित्र आत्म्या देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणें जेजून बसयल्लें आसाचे मुखांत आमकां संबंध आसा देवात आमी मागता आमी आमकां समर्पण करता आसाची काकुळताची ताची कृपा आमी सोडता वावडचान मागया विश्वासान मागया सगळो दुबाव नापाती आनी कितें अडखळ हाडटा सगळें पयस वच हो देव आमकां मेळोवंक आयला हो देव आमचे कडेन उलयता आमकां बरें करता आमकां आपडटा आनी आमकां ताच्या बेसांव आनी कृपे देणे आनी बरोवन ताचे बरी तो करता आमी ताचे बरी जावं आमी ह्या संवसारांत ताचे सवय एकवटो देस करपा आज आमचे खातीर कुटुंबा खातीर मोगाच्या मनशां खातीर ते तरान कोण देवात हांव ताचे एकवटांत पयस आसात आज परतारा ताच्या गुलामपणा वायटाक परिस्थितीक सांपडल्यान वळोवंक जाल्या सगळ्यां खातीर आमी मागया बावडटा समी बरें कर समी आमकां कृपा दी समी आमी कोणा खातीर मागता वा आमकां आशिर्वाद दी ताच्या कृपे देणे आनी बरो ताच्या एकवटान सदांच आसूं तो आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया ताची कृपा. दैविक आत्म्या हे पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या कुडीन म्हज्या येवन कृपेन म्हाका भर कुडीन म्हज्या बरी आमी कृपेची राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुझ्या येण्याक राव तूं सदा पाव तूं म्हाका पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुझ्या येण्याक राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुझ्या येण्याक राव तूं सदा पाव तूं म्हाका पाव तूं म्हाका राखोन आसा हांव तुझ्या राखोन येण्याक आसा हांव राखोन आसा हांव तुझ्या बावडटान मागया विश्वासान राखोन आसा ताचेने आमचे तुझ्या संवसारांत जावं हालेलुया हालेलुया आमच्या आत्मा स्तुती करन आमी मागया बावडटान मागया सगळ्या संवसारा खातीर शांती समाधान स्थापन जावं सुजां झगडीं पयस वचूं हरी धन्याय सगळी पयस जावं तो देव मनीस जालो आमचे खातीर आमचे सवय आसा जियेदास ताचेर आमचो विश्वास बावडटा दवरून सगळो संवसार बरो जावं राष्ट्रां बरीं जावं आमची भाव भयणी आज गल्फान विविध देशांनी आसा भिरांतेन आसा तांकां तो राखो आनी सांबाळ ताच्या दुतांक तांचें संरक्षण कर सर वायटांतली संकश्टांतली अवघड अनवरांतली निवारण आमी मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर यासाक धार्मीक भाव भयणी पावसाहेब कार्दिनाल बेस खातीर आमच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया ह्या दिसांनी सुवार्थ परगट करच्या समयीस सांगात समयीस आमच्या कुटुंबा खातीर भुरग्यां खातीर आमी मागया ह्या दिसांनी एग्जाम बरयता परीक्षेक धावेची एग्जाम विविध कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम्स तांकां जाय अशी करपा बळ भलायकी धैर्य समी लाभो म्हणून तशेंच मागया आमी आमचे कडेन मागणे विचारला जायते आसा जायते देसांव आयल्या सुमेस त्या समा सुमयाक समर्पण कर सर वायटांतली सर बंदडेंतली पिडेंतली खंती बेसारांतली देव निवारो जाय अशी भलायकी कुडीची मतीची आत्म्याची जाय अशी संपत्ती कोण रिणांत आसात संकश्टांत आसात कश्टांत येदेस्पोर निराश कंगाल जाल्ली आज विशेष कृपेन समी तांकां बरोवन सुटका दी म्हणून In the name of Jesus, I come against all patterns, spirits, all sickness, every infirmity be bound.
ती सगळी बंदी जावं सुमयाच्या ताच्या कुर्साक ताणें आमकां सोडवून दिल्या, ताणें आमकां जैत दिलां, तें जैत आमचें जावं सोडवून आमचें ताची काकूळ ताची कृपा आमचे थंय शाकोणा खातीर आमी मागता हर एकला थंय वळोवन दी. हालेलुया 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 लॉर्ड मागणी करता येशू जपता जेजूचे नांवी आमेन. आमी विशेशरान आमच्यो गरजो आस प्रत्येक आयच्या ह्या वट्ट्या दाबाचेक दिसा आमी भेटोवन दिता आसतना मरिये माये सुवे मेळोन आमच्या सुमयाक मनीस जाल्ल्या त्या आमच्या देवाक आमचे सुमे आशाक हांगासर दैवी ग्रथेर मंदिरा खातीर मागया ह्या जाग सुमेस आमकां कुमोकादार दिवची हर एकल्यांची त्या सवांची आयल्यान सक्कड आमी भेटोवया. मुखल्या दिसांनी आमकां विशेश रितीर आसा 26, 27, 28 20 आनी 6, 20 आनी 7, 20 आनी 8 3 दिसांची हिलिंग डिलिव्हरन्स ह्या प्राचीत कळा लेंटन मिशन ब्रदर क्रिस्टोफर आनी पंगड बँगलोर टावन लाईट ऑफ क्राइस्ट कम्युनिटी ती येतात. इंग्लिशांत ती आसतली सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत 3 दीस. तुमी येया हेरांक तिळसिया आनी ह्या कन्वेन्शना खातीर आतां बागेवन दप्तरच्या पयलें आसचें बरें अपुरबायेचें जावं म्हणून आमी मागया. तशेंच मुंबय सांत तेरेजाच्या इगर्जेन सेंट तेरेजा बँड्रा वेस्ट हांव थंयसर येता 26, 27, 28 3 दीस थंय मिसांव आसतलें ताचे खातीर. आनी उपरांत कल्याण एका प्रायवंतच्या घरा शांती भवन 2 दीस प्रायवंत संगता मिसांव आसतलें. ह्या मिसांवा खातीर रितीरां खातीर आनी आमच्या मंदिराच्या कामां खातीर कुसनाचें दुरुस्तेचें काम चलोवन आसा. मागया आमी आमकां जाय शिकुमोग आनी वेळार हें काम जावं लिफ्टाचें काम जावंक आसा आमकां परमिशन मेळाजे ह्या खातीर विशेशरान आमी ह्या 2 इराद्यां खातीर सदांच मागया. देव आमची दया करूं तो मनीस सल्लो देव आमचे समय आसा आमची मागणी आयकूं. हांगासर आयिल्ली त्या सवा आमी भेटोवन दिता. जल्म दिवसाचरण करची प्रिसिल्ला डिसोजा 58th बर्थडे बरी भलायकी खातीर. 90th बर्थडे मेरी डिक्रूज. शान्योला लुईस बर्थडे कल्याण परुडपी. क्लेड ग्रेगरी लुईस कॅनडा तावन. आयरिस डिसोजा वकोला. तशेंच असुमता डिकुन्ना सर बेसवा खातीर अर्गां जावन अर्गांची तेसवा स्टॅनी आनी रिटा नाझरेत. किनिगोळी लीना डी कॉस्टा आंजिलोर एलियस सावरो सालोरसच्या मनाक. बचपे लिओरा आनी लेनोरा डिसोजा तिरुपूर मोरियमायाच्या मनाक. वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर टावन. नेल्सन सुवारेस प्रत्येक अर्गांचें तेसांव. तशेंच लॉरेन्स पिंटो आलिडियो पपेच्युअल साका बळकुंजे प्रत्येक तेसांवा खातीर. सिप्रियन डिसोजा बरी भलायके खातीर सामसे. विन्सेंट डिसोजा तर ताका सुटका मेळचे खातीर प्रत्येक पियोन येता. तीर्थाळी व सक्सेसफुल सर्जरी आनी हिलिंग ऑफ कॅन्सर. सेवरीन आल्वा. वीरा नोरोन्ना बँगलोर. लॉयड चॉयसन रेबेल्लो दवेच्या एग्जामा खातीर बरें करून बरोवंक शिकोवंक बरें मार्क्स मेळच्या. रुई लोबो बऱ्या भलायकी खातीर तिच्या बापायच्या बऱ्या भलायकी खातीर. शारोन प्रत्येक तेसां उडपी. वेरोनिका लोबो to bear the pain, to strength from suffering. Derebail town. Elvina D'Souza to get good admissions in the school. या समस्या आमची मागणी भेटवूया. तशेंच सेवा दिन जाल्ल्यान आमी उडास करता. चुकीम डिसोजा पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पिटर. पुलगतल्या आत्म्या खातीर लिना फेर्नांडीस बेंदुरुवेल. देवदीन रोनाल्ड कार्मिन अरान्ना किरें. देवदीन रोसी क्रासा. पीटर पिंटो आनी एलिसा डिसोजा किनिगोळी. रेमेदिया सांतुमायर जेन पिंटो हिल्डा डिसोजा जेरोम डिसोजा. देवदीन जेरोम डी अल्मेडा आनी रेमेदिया डी अल्मेडा. थॉमस पियाद मस्करेनस. स्टॅनी डिसोजा पेरमाय. एंटवानेट जोसेफ कटेंजियन कुवैट. जॉन आल्बर्ट फर्नांडिस शिरवा. जोसेफ वेस्ली डिसिल्वा. देवदीन मेरी डिसोजा. बेरशोई जोसेफ कटेंजियन कुवैट. सिरिल डिसोजा ताने. तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर शांती नोरोना आनी कुटुंब बँगलोर. ह्या तेसां आमची तेसां भेटोवन देवाचें बेसांव आमी सोन घेवया.
गीत नंबर E64, E64. संतोषाच्या आईच्या दिसा मोरियेच्या फेस्ता दिसा बापा पुता पवित्रात्म्याक भक्तीन बंदिया सोडवणेच्या इतिहासांच्या रंगाशीच्या जीवान विचित्र कृत्या केल्ल्या देवाक आमी हरसिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मुचमोगाळ भावनो आणि बहिणो, आज आमी देवाची परब देवाचो पूत मनीस जाल्ली ती घडी एनन्सिएशन द इन्कार्नेशन ऑफ द लॉर्ड आमी म्हणटा. बरी एक बडव्यान बरी खबर हाडलेली आणि आज सेवाक आमचे मदें जियोंक आयिल्लो तो अनंत शब्द देवाचो ताच्या गोपांत आसलो, रचनेंत आसलो, उपरांत प्रावाद्या मुखान तो उलयिल्लो, वयर रावल्लो न्हय, सकला आयिल्लो. मनशा कुळाक आमकां सोडवण दिवच्याक ती घडी आमी नियाळची आमोरी करतना तिसऱ्या उल्या वेळार आमी तकली भगावची, सतमानची आणि आस तो आमचे सवय आसा म्हणून पवित्र आत्म्या आमकां पातयेवची विशेष घडी. आयचो हे प्रेस आमकां हें सगळें कळीत करता. देखून देवाक आमी अर्घां दिवया, संतोष पावया. मरयेक जाल्लो संतोष विशेष आमचोय तो संतोषान आमी देवा सवय आसतना आमी भोगूंक शकता, ताच्या एकवटांत आसतना. देखून आज विशेष कृपा मरये बराबर मेळोन मागया. देवाच्या एकवटांत पेल्याच्या एकवटांत आमी ह्या संवसारांत आसोन देवा सवय आसोन देव कशें मनीस जावन आमकां ताच्या देवसेंबान वांटेली केला, तो आमकां देवसेंबान वांटेली करूं म्हणून आमचें मागणें जावं. एक घडी दोळे आमचे दांपिया. आज ह्या फेस्ता दिसा संतोष पावता हांव देवाच्या कृपे खातीर. सभार बोडी आमी कृपा होगडायल्या, आमी दुबाव केलो, पातयेवंक ना, अस्कत आमी चुकल्या म्हणून वळखोन आमची चड पदकां आमी वळखुया. सम्या कडचें मुखसने आमी मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्या मुखसने दिवच्याक तुका बापान धरला. सम्या काकुळट कर, सम्या काकुळट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. आमचे पसोत विनाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सम्या काकुळट कर. सम्या काकुळट कर. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून. आमी तुका वाकनता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडताय. आमची काकुळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसला, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर,
close to Parameshwar. Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा ससनाच्या बापा, तू बोवडतो आणि तुका आटापूंक कोणून सुसकना, तरी तुजो सासनीक शब्द हांव मरयेच्या कुशव्यान मनीस जावन समून तुवें येवचिले. तो आमचो सोडवंदार, खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आमी तेर बावडटान सतमानता. जसो तो आमच्या मनशा सैमाचो भागीदार जालो, तशें सगळ्या मनशांक ताच्या दैवीक सैमाची भागीदारां जावंक पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. Amen. इजाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परान आहाजा कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग, ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वा ऊंच सर्गा वयली जावं. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इजाइयान म्हळें, दाविदाच्या घराण्याचे न्हू, चीत दिवन ऐका. तुमी मनशांक सतयलीं तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतोवंक सोदतात. देखून सर्वेस्परूच तुमकां एक कुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरतली. सांगाता मेळोवन येवजण करा, पूण ती व्यर्थ जातली. निर्णय घेया, पूण तो सिद्ध जावचो ना, कित्याक देव आमचे सवय आसा. देवाचे उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. याजनांनी बेटवण्यो तुका नाका जाली. होम आनी दोश परिहार बलिदानां तुवें मागोवंक नाय, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान तुवें उक्ते केली. तेदवा आबळे हांव येता म्हळें हांवें. श्लोक. आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्रग्रंथाच्या कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजे धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुज्या सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें प्रगट केल्या. म्हजें तोंड आनीकी हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुज्या सडवणेची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सडवणेचो हांवें सदांच प्रचार केला. तुज्या निरंतर मोगा आनी मैपासा विशीं व्हडले सभेंत उसारी नासता हांव रावोंक ना. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, बैलाच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना. ह्या पासतच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलयो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवाली नान. तोळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेलें बरी. देवा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलो तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलयो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवाली नान. तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे पेटोवची आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच ती एक स्थापीत करता. ह्याच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिपात आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. तो शब्द मनीसालो
आणि आमचे मोदींची येलो आणि ताची महिमा आम्ही देखली. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्विस स्पॉट तुमचे सवय असो. तुमचे सगळे असो. लुका परमने येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. 6व्या महिन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एका ओंकवारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या ओंकवारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सरनत तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे संगाता आसा. ही उतरां आयकोन मरी सगळी शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणायतल्या चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें चिसू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो व्हडतो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो रासवड करतलो आनी ताचे रासवडकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूत लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनूय ओंकवार. देवदूतान तिका साप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतली. देखून तुजे तावन सलमोनच्या भुरग्याक भगवान देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा परमने म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तुजे सरशिलो गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. आमी आज बावडताची उच्चारणी करया. ओंकार मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली मनीस जालो म्हणटना एक घडी आमी दिंबी गेल्या. एका सेवाक सत म्हणटा, सर पदवीदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो सर कळा दिंबा पतावन सलमला. देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड. खऱ्या देवा तावन उपसरलो खरो देव. तो देवा तावन सलमला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां बसोत आनी आमचे सुरवणे बसोत सर्गार तावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे बसोत पोंच पिलतकाल ताका कुडसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो. सर्गार सडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तान उपसला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा. पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण म्हणटा. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. गीत नंबर C49 C49. आणि बाईन बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्तन क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता.
जिनी देणी आमची तुका भेटयता सुखांत शे दुका तुझेर पात येता मरिये परी क्रिस्ता प्रकाशित करता सर्गीचे रास बांधू आम्ही वावुरता म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदविदार देवा पाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशेच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा तुजो एकलो स्पूत मनीस जालो ती घडी आपल्या आरंभाची बागी घडी म्हण तुजी पवित्र सभा वळखून घेता आनी वदाबाजी गुड संभ्रमण संतोषान तुका वदिनवासाचो यश्न भेटयता. तो तूं मैपसान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या संभ्रमा वरवीं आमकां आनी हेरांय मनशांक दिसान दीस अदीक अर्था बरीत आनी फळादीक कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सुमे आसो. तुमचे सगळे असो आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर कळे आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेन्ना सडवंदार मनशा कळो असो मनशां खातीर मनशां मदें येवचो काळ भरलो तेन्ना तुज्या हुकुमान देवदूत सर्गार तावन देवलो आनी तुज्या गणीत मोगाचे येवजणेचो मरयेक ताणें संदेश हाडलो. अखंड बावडटान तिणें तो घेतलो आनी आपली स्लान्विकाय लीनपणी वळखोन निश्कळंक वारीन तुजे साकरणीन आपलो जबाब दिलो. तेच बागी घडये तिच्या निर्मळ कुशव्यान पवित्रात्म्याच्या विचित्र पदवेन तुजो सासनीक पूत मनशां मदें मनीस कसो जियोंक लागलो. अशी तुज्या परजे केल्ली बसावणी पाळ्ळी तुजी तुवें विश्वासीपणी आनी सगळ्या लोकांचे अत्रेक बागयले पुर्तेपणी. देखून ताचे सुदेशी तांबान आसता वयर सरगार तुका वाकणटा देवदूतांचो दळबार आनी तुजी किर्त गावन उल्लासा सगळो संवसार तशेंच आमचें किर्तन पावो आतां तुजे मुखार. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर मागता हांव साव ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण ससुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेस्परीच्या वांजतस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुड परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी हो जिवीत सोण आनी चलवणीची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची कुडरगत सवतिला मस्मय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनः चिवान पुनः सोबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेज संची दाय कर मागता हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगवान सुसे तिसोपती भगवान दमदुता आनी सहर कळ्ळें तुका मानवल्यान विशेष कंसार नोड जुजे फ्रेनाड मेर्स येसुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वांदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समय आमचे सवय आशाक मनीस सल्ली घडया समय नियाळतना तो आमचे सवय सदांच आसा आमी ताचे एक वडांत आशाक ताची कृपा मागोवन ताणें शिकयल्लें मागणें आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकय तुझी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कितें आरज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुजें दन दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावा भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त तो सनंद शब्द मनीस जाल्लो देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमिया तुमच्या देवांची म्हाका फवना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी म्हणटली. तुये काळजा तुये तुये बिडार करून तुये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागिये लागिये तू वेगिये. सोम्या तुझे विने रीते आमचे जीने आमचे
या जिवितं तूच ते सर्गी देणे उघडला दार कर तू बिणा जाम सोनी सोडवंदा प्रार्थूया. भौमगाळ बापा कुवारीन आपल्या कुशव्यान घेतलेलो तुजो पूत खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण वळखोन तुवें आमकां फावो केलाय. हो भावार्थ सदांच सांबाळूंक आनी परगडूंक आमकां कृपा दी आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाच्या सक्तेन सासणीक सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडका जिनियेच्या पैनारा वाजता एक सुरो समकना मोरये मायेक उलो मारता कसलीच बिरान म्हाका ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे पावशा बीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं सोवे हांव पर मोरी आशीर्वादी भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, we are pleased to announce to you a special, unique Lenten mission, a healing and deliverance retreat in this month of March 26, 27 and 28, Thursday, Friday, Saturday, from morning 9 o'clock to 5 o'clock. It's a residential, cum non-residential. You can come and stay. You can also come and go. But it is a special retreat conducted by Light of Christ Community, Brother Christopher and his team from Bangalore. So please announce this to others, bring others. You do come and be blessed and healed by the passion of Jesus Christ, by the cross of Jesus Christ, healing and deliverance. Thank you. God bless you. ल्हाना भुरग्यांक म्हज्या सरसी येवंक सोडा म्हणटा समी जेजू. तर मोगाचें नांव ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य. ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवयान वाडाचे संवसारी शिकाप जोडीचे सांगातास भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत समाजांत सगळ्या संवसारार खंयसर गेल्यार मानाची महिमेचो बरो फुडारता आनी आसा करीचे. तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळीं 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनिवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा. शनिवारा हरी एका शनिवाराची मागण्या जमत आसा त्या मागण्या समजचे 11 भुरग्यांची रेतेरीचो अखेर जाता.